खंय तरी दुधसागर देवाचो वर्धापन दिन आणि त्या दुधसागर देवाच्या वर्धापन दिनाक तुम्ही सावड्ड्या मतदारसंघात तुमचे पावल दवरले आणि खंय तरी गोवा फॉरवर्डाच्या वतीन गोवा फॉरवर्ड व्हरपाक तुम्ही सावड्ड्या मतदारसंघात येयले. कितें सांगपाक सोदता सावड्डेच्या जनतेक? दुधसागर देव हो सगळ्या गोंयकारांक लागता तो देव. वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते सगळ्यान जर व्हडलो आस्पाव आहा जाल्यार हो गोंयान आहा. आनीक पर्यावरण आनी गोंय जें जर उरता जाल्यार हे देवाच्या मागणेन उरता. ताजे खातीर ह्या देवा कडेन मागप गोंय राखपा खातीर हें चड गरजेचें. हांगा देवस्थान कमिटीन नवें देवूळ बांदपाक घेतलां, आसा तें कंप्लीट केलां, हें सगळें जाताच. पूण हे देवाची कृपा आसप चड गरजेची गोंय राखपाक आनी गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवपाक आनी गोंयकारांक बरी दिशा दाखोवपाक. हें ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात जाता. आनी गोंयाक जर बरी दिशा दाखयतले जाल्यार बारीक मनीस हो एकवटान आसूंक जाय आनी जागृत आसूंक जाय. जागृत इतल्या खातीर जितलो देव जागृत तितलो मनीसूय जागृत आसपाची गरज आसा. आज बारीक मनशाचेर हांगा खूब अन्याय जाता. हांव युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो 98 तेन्ना हांगा तो जीप बायलांचो इशू हांवें घेतिल्लो, ट्रिपोलो बरोबर आशिल्लो. सो त्या टायमांतल्यान हे इशू रिजॉल्व कित्याक जायना. आतां भायले येवन हांगा कॉर्पोरेटायज कित्याक करतात? जेन्ना स्थानीक मनशांची असोसिएशन जेन्ना ते निसर्ग राखतात तेन्ना हे भायले खंयचे आयले, कोण आयले आनी कोणे हाडले? सो निसर्गाचे कुस्तार पयशे करप हें जर सरकाराक दिसता आनी हें जर डबल इंजिनाचो एक विचार जाल्यार हो विचार लोकांक हाडून उडोवंक जाय. लोकांनी एक्सपोज करूंक जाय हांकां आनी हांकां उडोवपाक जाय आनी बदल हाडूंक जाय. कित्याक हें जर हाडलें ना जाल्यार स्थानीक मनशाक न्याय मेळचो ना. आतां झेडपी इलेक्शनांत कितें जालें तें आमी म्हाका वचपाचें ना. कित्याक झेडपी इलेक्शन आसतना हांगा स्टेट गव्हर्मेंटूय आशिल्लो, पूण थोडे लोक सरकाराचे भिरांतीन एक भशेन मत मारतात. पूण फुडें भिरांत आसची ना. फुडें तुजे फुडले पिळगेक जर लागतलो जाल्यार तुवें विचार करून मत मारचें पडटलें आनी तें मत मारपाक तयारी आसपाक जाय. सावड्डे मतदारसंघ खुबशा गोष्टींनी खूब फाटीं उरला. तुमी तुमच्या दृश्टीन हो येणारो 27 उपरांत कसो पळयता? तुमी कॅन्डिडेट घालतले? मतदारसंघ फाटल्यान उरप म्हणल्यार कितें की ज्यो सुविधा मेळूंक जाय त्यो मेळूंक ना. पूण ह्या मतदारसंघांतल्यान भरपूर पयसो जनरेट जाता. कित्याक हांगा आयएनओराच्यो मागणी आनी हातूंत जें कितें उलाढाल जातली फायनान्शियल ती खूब ह्या मतदारसंघांतल्यान जातली. एक इंटर जनरेशनल इक्विटी म्हणटा तो एक कन्सेप्ट आहा. म्हणल्यार कितें की जितलें तूं मातयेंतल्यान काडटा तितलें तुवें मातयेक परतें दिवंक जाय. आनी हें जर दिलें ना जाल्यार फुडली पिळगी सर्वायव जावची ना. हो विचार ह्या मतदारसंघांत हाजी अवेरनेस करप, जागृताय हाडप हें म्हाका दिसता चड गरजेचें. की इजी रान मारप इजी, खणप इजी, जनावरांक मारप इजी, पूण ही जर सगळीं ना जाली जाल्यार आमकां उरतलें कितें? हो विचार जर आमी लोकांचे तकलेन घालो जाल्यार म्हाका दिसता जागृत गोंयकार उठ्ठले. आनी जागृत गोंयकार उठपाक आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय. हो देवाचो आशिर्वाद घेवपाक गोवा फॉरवर्डची एंट्री जावपाक शकता म्हणटा शकता. गोवा फॉरवर्डाची एंट्री खंय जावंक शकना अशें म्हाका दिसना. कितें पूण कितें आहा आमी आतां दुसऱ्यो वस्तू चिंतून की मतां फुटूंक जायना ताजे खातीर आमी मातशे रिस्ट्रेन जातात. मे बी हाजे फुडें आमी चिंततले कितें 1 वर्स आहा, टायम आहा. लोक जर हांगाचे बरे फुडाकार घेतात जाल्यार तांकां फुडें घेवन वचूंक तुजे बाब खंय तरी लोक सावड्ड्या मतदारसंघाक भाजपाक पर्याय सोदता. तुमी पर्याय दितले? पळय भाजपाक पर्याय हांव 3 इलेक्शनांत जाल्लो हातलड्यान थंय बी भाजपाचो आमदार आशिल्लो जो जाता प्रदेशाध्यक्ष केल्लो. थंय जर जावंक शकता जाल्यार हांगा कित्याक दी? थंय दामबाब आहा, हांगा दुधसागर आहा. देव जर बरोबर आहा जाल्यार कित्याक जाय? सगळें जावंक शकता. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो।